नमस्कार, हांव शाबुनीफ कोयलो तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। जमीन लुटल्या ताची चवकशी करपी स्पेशल इन्व्हेस्टिगेशन टीमीन आतां तिसऱ्या मनशाक दवरला। आर्किओलॉजी खात्याचो कामदार दिरेश नायकाक स्पेशल इन्व्हेस्टिगेशन टीमीन आपणाच्या ताब्यांत घेतला। पणजेची मुखेल कचेरींत नायक रिकॉर्ड अटेंडंट म्हणून नोकरी करता। आनीक एका कामदाराक शिवानंद मडकयकरूय स्पेशल इन्व्हेस्टिगेशन टीम प्रश्न करतात। बरयलेल्या रिकॉर्डांत बदल करतात देखून आर्किओलॉजी खात्याचेर स्पेशल इन्व्हेस्टिगेशन टीमीची नदर आसा। फाटल्या वर्सा सत्तरी बुट्टी आयलोली तातूंत वाळपयची ज्ञानेश्वर च्यारी उबोवन पडलोली, पूण फाटले वरसभर तिचें नशीब बदलूंक ना। वाळपयच्या मामलेदारान सरकाराक बुट्टेचो रिपोर्ट धाडून लेगीत तिका सरकारा कडच्यान न्हय म्हूण नगरगांव गांवचे पंचायतीच्या पंचा उदेशी कसलीच मजत फावो जावंक ना। वाळपयचो आमदार विश्वजीत राणेन आपणाच्या खर्चान तिचें घर बांदूंक उतर दिलोलें तें लेगीत शार्ती पावूंक ना म्हूण ताणें सांगलें। तिची फुडली खबर आयकात। रावता आंबेडी नगरगाव। आमचे घर पडून 1 वर्ष जायत येयले। सप्टेंबरच्या 28 तारखेक पडलेले। त्यांना आम्ही पंचायतीन बी सांगले, अर्ज बीन केले, बाबाकडे बीन अर्ज केले, पूण अजून आमकां काहीच मदत जावंक ना। तेका लागून आमी झोपडी बांदून थंय रावता। आतां काम खंय मेळ्यार मेस्ताचें करता, नाल्यार ना, बिन रोजगार। केन्ना पुरान उदक येयल्लें तुमच्या घरान फाटल्यान? उदक म्हणजे बीन हे जाली तेन्ना मागीर भिंत कोसळ्ळी? भिंत कोसळ्ळी। आनी मागीर सगळे आतां तुमी झोपडे करून रावतात, मदत तुमकां कोणीच दिवंक ना? पंचायती कडेन दिल्ले तुमी? पंचायती कडेन बीन दिल्ले 2-3 फावटी, ती बाबा कडेन बीन दिल्ले, पूण कितें मदत जावंक ना आमकां। आज जवळ 1 वर्स जालें जेन्ना गेल्या वर्सा महापूर येयल्लो। त्या महापुरात ज्ञानेश्वर च्यारी जो आसा ह्यो एक स्थानीक युवक आनी सत्तरीचो भुमिपुत्रच आसा, तर त्याचें घर कोसळ्ळें आनी त्या खातीर तो एक बेकार आहा। ताका कामां मेळटात अशी ना, कोणाचें काम मेळटा तेन्ना तो वयता, पण त्या टायमार ती परिस्थिती पळोवन ह्या स्थानीक आमदारान ताका उतार दिल्लें की तुजें घर आपूण बांदून दिता म्हणून। पण तेंच्यांनी तेजे कडेन एप्लिकेशन दिली, सगळी हांगातली ताका म्हायती आसतना सुद्दां विनाकारण इलेक्शनाक सुद्दां ते जायते पद्दतीन पयशे मोडटा, पण ह्या युवकाच्या घराची काय अजून सोय करूंक ना। बरें, रानात वचोन एखादें वासली किंवा कितें जर हाडटालो जाल्यार त्या फॉरेस्टाचो भंय आसा, म्हणून ह्यो बारीक बारीक वासल्यो हाडून गुपीत ही झोपडी उबी केल्ली आसा, ती केन्नाय पडोंक शकता, ती भक्कम अशी ना अजून। म्हणून हांव सरकार कडेन, त्याच बरोबर ह्या स्थानीक आमदार जो आसा विश्वजीत राणे ह्याच्या कडेन त्यांनी जे उतार ह्या ज्ञानेश्वर च्यारी हाका दिल्लें आसा की तुजें घर उबें करून दिता म्हणून, तें तेणी बेगिनात बेगीन उबें करून दिवचें। गव्हर्मेंटा कडेन आमचे जे माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आसा हाका हात जोडून विनंती करता की अशा युवकाच्या पोटापाण्याची सोय करून, कित्याक तेजो काय शेती वेवसाय ना, ताका खंय तरी मोलमजुरीत करची पडटा, ती तेजे पोटापाण्याची सोय करून ताका व्यवस्थीत एक बारीकशी घर बांदून दिवंक जाय। आमी पळयता की सत्तरी विकसीत जाला अशी व्हडली राजकारणी वल्गना मारता, पण आमी आयज ज्ञानेश्वर च्यारी यांच्या घराकडे आयिल्ले आसा, कारण गेल्या पुरान त्यांचे घर कोसळ्ळें। तेंच्यांनी मदतीचो हात मागलो सरकाराकडे जावं स्थानिक आमदाराकडे, पूण त्यांच्या आयज पर्यंत कोणीच मदत दिल्ली ना। ते आयज एका चुट्टाची झोपडी बांदून रावत आसा। देवेंद्र गांवकर फॉर हेरल्ड टीव्ही। भोंवणीकारा कडच्यान डिजिटल मिटरा प्रमाणे दुडूक घेना जाल्यार दुसरे फावटी आपूण तांची परमीट कॅन्सल करतलो म्हूण येरादारी मंत्री मवीन गुडिनोन सांगलें। भोंवणीकारांक मिटर नाका म्हूण सांगून तांच्यान लोकांक फटोवंक जायनात अशें ताणें सांगलें। असले वागणुकेन ते गोंयांत ओला आनी उबराक आपोवणें दितात। सगळ्या टॅक्सींक मिटर घालप 2 म्हयन्यांनी पुराय जातलें म्हूण ताणें सांगलें। The taxi people who somehow find some rules or some excuse not to use the meter. कशे मीटर यूज करपाचे येवपा सोदना ते, कित्याक सोदना? तांकां आदली संवय आहा, 1 ट्रीप मारपाची, घरा बसपाची, ओवरचार्ज करपाचे, 2 ट्रीप मारपाचे। When you drive your taxi, you have to see that you work the whole day and earn your
लायव्हलीहूड ही जी आदली संवय आहा ती वचपा जाय. आनी हांव एक सांगपाक सोदतां, जे कोण मिटर यूज करना, आमी सरकारान इतले क्रोरांनी पयशे मोडून तांकां फ्री मिटर दिला. They have to make use of it for the convenience of the travelling public, whether it is a local or whether it is a tourist. They are not using it. And घालता कितें, सांगता कितें, tourists don't want meters. Have you ever heard of such a thing that tourists don't want meters? कोणा फटोवपाक सोदता? So I have told my department very systematically launch a drive, and those found not using the meter, they may get first time a warning, but second time their permits will be cancelled and they will not get it again. Be sure about that. The second thing, हांव दुसरें एक म्हणपाक सोदतां, हे ओला नाका म्हणटा, उबर नाका म्हणटा, no app based taxi. Which world are we living in? And I want to tell them very clearly, by this type of behavior, they are welcoming Ola and Uber. So maybe it is going to be the good fortune of people in Goa, tourists coming to Goa, that they will have Ola, Uber facilities for the future. I want to tell them very clearly, if you are, since you all don't want to use the meter, you people are inviting Ola and Uber. Thanks for the invitation. I want to thank them. How long time frame are you giving them to install and complete the meters? See, we have 85% meters have been installed. 15% will perhaps be complete in the next 1 month or next couple of months. Then it is the duty to go by the meter, no? Blaming the tourist, saying that tourist does not want the meter. What is this happening? I don't understand this. बट कोणी घातला पळय तांकां सबसिडी अजून येवना जाल्यार हांव विशय सगळ्यांक सबसिडी मेळटली, मेळुना जाल्यार मेळटली. ते फॉर्मेलिटी कंप्लाय करपाक सोदना. सिंपल थिंग, आमी जी प्रोसिजर दवरला SOP ते तेणी फॉलो करपाक जाय. इमिडिएटली तांकां मेळटली, सगळ्यांक मेळटली सबसिडी. प्रसाद पोलजी फॉर हेरल्ड टीव्ही. जमीन लुटल्या तांची चवकशी करपी स्पेशल इन्व्हेस्टिगेशन टीमाचे बळ वाडोवंक मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान निर्णय घेतला तो पिशेपणाचो आसा अशें त्रजानो डिमेलोन म्हणलें. हो प्रश्न आंकड्यांचो न्हय पूण प्रमाणीकपणाचो आनी स्वातीकपणाचो आसा अशें ताणें सांगलें. पुलिसां मुखार जमीन लुटल्यात त्या विशींचो केशी तशाच तश्यो पडूंक आसात आनी पुलिसांनी ते विशीं FIR नोंद करूंक नात. देखून लोकांक ह्या पुलिसांचेर विस्वास ना म्हूण त्रजानोन सांगलें. ताणें फास्ट ट्रॅक चवकशी आनी फास्ट ट्रॅक कोर्ट हाचे मदें अंतर दाखयली. फुडें आयकात. The Chief Minister has made a recent statement that he is increasing the strength of the SIT from the present 6 to 22. Now this is the Chief Minister trying to confuse people or he himself is confused is the question I am asking. The reason is you are picking up 22 officers from the present administration that you are running. When you had the whole administration under you, the crimes are going on. And by picking up 22 from here, how does it solve the problem? Question is not to have the numbers. The question is to have officers who have integrity, who have honesty, who have sincerity to detect the crime. Therefore, the Goa TMC retains its position that this investigation has to be monitored by a judge so that people have confidence. Now, the Chief Minister makes a statement. He himself has made a statement. People are coming to me with complaints. Why are people coming to you with complaints? Because they have no faith in the system. Now you have got an SIT. It is headed by whom? It is headed by an SP. I am not challenging the integrity of this particular officer. I am challenging the perception of the people of Goa vis-a-vis the Goa police. Now tell me, it is the Goa police itself who have frustrated so many people. The other day there was in the news, in Fatota 1 year the case is pending of land grabbing. There are FIRs not registered, now they are being registered, complaints have been long time back. Now how do we expect the police to people to go to the same police? It is the duty of the Chief Minister to create a confidence in the people. And he has suddenly started using the word that fast track investigations is going on. Yes, we appreciate that. But you should not confuse the issue. The fast track investigation without a fast track justice has no meaning. And that is what Goa TMC once again reiterates, that there should be a fast track court to decide these matters urgently. Now, you are talking about
You're going to investigate, the SP is going to investigate. All the officers that who have played mischief with this and kept it pending were under him all this time. When I say under him means in the police department. How will you take action against your own people without any bias, without any favoritism? Bureau Report, Herald TV. जुनाचे 24 पुराय गोंयांत सांजांवच्या फेस्ताचो समारोप बऱ्याच गणगण्यान जालो. शोले सारके गांवांत खूब लोक जमलेलो आनी दोबाज्यान वांटो घेवन संगीताच्या ताळार नाचतना, उदकांत उडयो मारतना आनी बोटीच्या पारंपरीक उत्सवांत भाग घेतना पळोवंक मेळ्ळो. शुक्रारा दीस नावेले गांवांतूय सांजांवचे परबेचो दोबाजो मनयतना दिसलो. आमकां आयज सगळ्यान व्हडलो दीस आयज आमचो सांजांवचो. हो दीस आमचो आयज खोशयेन वावरपाचो. खावन पिवन सगळे मजा मारपाची आनी बरें करपाचें. सांजांव म्हणटच एक फेस्टिवल तें आमचें. भुरग्यांनी सजमोंक जाय सोरो पिवन आनी कितें करून बांयड उडी मारपाची न्हू. ती बरे भाशेन आमच्या हितून तें खरें म्हणल्यार सांजवांक आनी ते बांयड उडी मारप म्हणजे एक विशालकाय जी आज ताची आवय भोगलेली जेन्ना ती कुसव्यान आहलो, जेजू कुसव्यान आहलो तेन्ना ती जेजू उडी मारलेली ते सिंबलायज करता. पूण बरे भाशेन बेटी काय करिनासतना सोरो पियेनासतना बरे भाशेन करून बरे भशेन हें फेस्टिवल आमचें करपाक जाय. ते आतांच्या भुरग्यांनी ते भाशेन तें करूंक जाय. तितून सोरो हें आमकां लागना. सोरो पिवन उडी मारप हें बरें हें आमच्या हेका लागना, आमच्या रिलिजनानूय लागना ना पूण आमकांय लागना. देखून मागता सगल्या तोंडाणे कडेन बरे भाशेन सांजांव मनोवपाचो. आमी सांजांव सोबोया कोणाक लॉजे नासतना कोप मारुया. यो मोगा दावो पांच पावणे देवो आनी कोणाक पडे ना काय वोड. मोगो कसलो गो तुझ्या मोगान खंय वयता भावन. मोगान जायते माये कट्टा केन्नाय आसता केन्नाय रडटा पूण ते तुवें हांवें सजमोचें पडटा. Sagun Gowde and Inacio Norona for Herald TV. केंद्राची अग्निपथ येवजण मिलिटरीक ओस्कोत कोत्तली आनी हे येवजणेचो फायदो घेतलोले पेन्शन नासतना बेकार उरतले तेन्ना समाजाक मार बसतलो म्हूण ऑल इंडिया ट्रेड युनियन काँग्रेसान शिटकावणी दिल्या. बीजेपीच्या फुडारपणा खाल चलपी केंद्रांतल्यान सरकारान अग्निपथ येवजण फाटीं घेवची म्हूण ऑल इंडिया ट्रेड युनियन काँग्रेसान मागणी केल्या. अग्निपथ येवजणे आड सेंट्रल ट्रेड युनियन काँग्रेसान उलो मारलेलो ताका तेंको दिवंक AITUC पणजे आझाद मैदानाचेर निशेध उक्तायलो. अग्निपथात 4 वर्सां काम केले उपरांत सगळ्यांक कामां मेळटली. वंडरफूल. आनी कामां कसली रे? 4 वर्सां काम केल्या उपरांत येवपाचें आनी मागीर वॉच एंड वॉर्ड सेक्युरिटी C and D ग्रेड एम्प्लॉयमेंट. पण 4 वर्सां तुवें तुज्या आयुश्याची पयली सोंपयली. एक ग्रॅज्युटी म्हणून स्कीम आसताली. 5 वर्सां केली की तुका ग्रॅज्युटी लागू जाता, बाकी सगळ्यो सवलती लागू जाता. ह्या स्किमीचे सकल कसलीच सवलत ना. आनी आतां तरेतरेची गाजरां दाखयतात. 11 लाख रुपये मेळटले, 1 कोटीचे इन्शुरन्स मेळटले. 11 लाख रुपये कशे? तुजे 30% सेव्हिंग करतलो,
गव्हर्नमेंट 30% घालता 60% आणि ते त्याच्या उपरांत तुका 11 लाख काढून ते हातान दितले. यू आर सेव्हिंग 60%. तुका प्रोविडंट फंड ना, तुका ग्रॅच्युटी ना, तुका कसल्योच रिटायरमेंटल बेनिफिट ना 4 वर्सांच्या कामात. ते सेव्ह करप आणि तुझ्या हातात ते काळींग काढून दिवप. आणि हेजे विरुद्ध आम्ही प्रातिनिधीक रूपान ऑल इंडियाचेर एजिटेशन चलता. ह्यो स्कीम आमच्या देशाच्या तरुणा विरुद्ध, आमच्या देशाच्या संरक्षणा विरुद्ध, आमच्या देशाच्या सेक्युरिटी विरुद्ध, आमच्या देशाच्या आर्मी आणि जी पळय बळ आहा आमचे डिफेन्स जे इन्स्टिट्यूशन आहा ते काबार करपाची एक मांडावळ केंद्र सरकारान रचलेली आहा. दिस स्ट्रगल is a patriotic struggle by the people of our country, and in this struggle I am sure. Bureau Report, Herald TV. शेजाऱ्याच्या राज्यांतल्या महाराष्ट्र विकास आघाडी सरकारांत घोडामोडीत चलयतना सिंधुदुर्गाचो आमदार MLA वैभव नायक बेरेस्तारा गोंयांत आयलो. परिस्थिती ताब्याखाल आसा, प्रश्न सुटावो जातलो म्हूण ताणें सांगलें. शिवसेनाची तत्वां बदलूंक नात, ती आसतली तशींच आसात अशें ताणें सांगलें. अभी ठीक होगा सिचुएशन, और हम सब MLA 11 से MLA उद्धव जी के साथ है और साथ रहेंगे. सर, कल उद्धव जी ने अपना CM का आवास भी छोड़ दिया. परिस्थिति क्या है फिलहाल, तो कुछ बात हो पाई है ऐसा कुछ? हाँ, उद्धव जी से मीटिंग हुई है, 2-4 दिन में उद्धव जी से बात करेंगे. सर, अभी फिलहाल तो जो एकनाथ शिंदे साहब हैं उनके बारे में कुछ डिस्कशन हुआ है या क्या? एक्चुअली ऐसा माना जाता है कि शिवसेना का आइडियोलॉजी में कुछ चेंजेस हो गया, जो बाल साहब ठाकरे का शिवसेना था और वो जो अभी है, ऐसा कुछ है? आपको क्या लग रहा है? ऐसा कुछ नहीं है. शिवसेना का आइडियोलॉजी पहले था वही है और आगे भी वही रहेगा. कुछ पॉलिटिकल प्रॉब्लम है मगर वो जल्दी छूट जाएगा. Story by Kiran Borkar for Herald TV. दोन फावटी नगरसेवक आसलेल्या लिओ रॉड्रिगीजान मुर्मुगांव नगरपालिकेचो नगर अध्यक्ष जावंक फॉर्म भरला. BJPच्या ताब्याखाल चलपी हे नगरपालिकेंत रॉड्रिगीज चडसो कोणाचोच विरोध नासतना विचून येवपाची शक्यताय आसा. आदलो नगर अध्यक्ष दामोदर कसकारान आपणाच्या नगर अध्यक्ष पदाचो राजीनामो दीत पर्यान हो जागो खाली आसा. पदा खातीर फॉर्म भरपाचो निमाणो दीस 26 जून आनी विचून काडप 27 जून जातले. आमचे आयज हांवें फॉर्म भरला आनी आमची नॉमिनेशन डेट आहा 26. पूण आयज आमी भरला सगळे कावन्सिलर म्हजे बरो आहाय ते आमकां सपोर्ट केला. आमी सगळ्यांनी आयज फॉर्म दिला म्हजे नांव आनी इलेक्शन डेट आहा 27 इलेक्शन जातलें. म्हाका दिसता तें आनोपच जावपाची शक्यताय आहा आनी म्हाका सगळे कावन्सिलराचो सपोर्ट आसतलो अशें म्हाका आशा आहा. ताका लागून हांव हें कावन्सील आसतलें BJPचें आनी ताका सपोर्ट मवीन गुदिनो आनी आमचो मवीन गुदिनो मिनिस्टर आनी तसोच आमचो भाजी सालकर MLA भास्करचो तेजोय सपोर्ट आमकां आसतलो आनी एक्स मिनिस्टर मिलिंद नायक तेजोच आमकां सपोर्ट आहा आनी हें कावन्सील बरे भाशेन चलतलें आमी वास्को खातीर बरें बरें काम करतले. म्हाका दिसता आमचे जे 25 कावन्सिलर जे आसा पळय ते सगळे जाण ताका सपोर्ट करतले. हांगा आमच्या कावन्सिलान ऑपोजिशन अशें कोण ना हें म्हाका दिसता. आनी समज हांवें फॉर्म भरलें जाल्यार कोण तरी ऑपोजिशन आसा अशें तुमकां सिद्ध जातलें. आनी समज कोण लिओच्या अगेन्स्ट फॉर्म भरिना दॅट मिन्स हांगा ऑपोजिशन कोण ना. युनिनिमस म्हाका दिसता अनअपोज आमचो चेअरपर्सन लिओ रॉड्रिगीज जावं शकता. ताका बरी नॉलेज आसा कित्याक हेच्या पयलीं 5 वर्सांनी कावन्सिलर म्हणून काम केलेलें आसा. हांगा कितें काम करपाचें कितें ना कितें पद्दत खंय कोणा कडेन वचून कशी कामां करून घडोवन घेवपाचें आहा पळय तेचे कडेन लिओ कडेन ती कॅपेसिटी आसा. तो पयलीं अर्बन मिनिस्टराचो कावन्सिलर आसलेलो सो आनी जी सुडाचो वायस चेअरमॅन सुद्दां आसलेलो. सो ताका नॉलेज बरी आसा आनी आमकां खात्री आहा वास्कोकारांक लागून तो कितें तरी डेव्हलपमेंट करून दितलो. किरण बोरकर फॉर हेरल्ड TV. काजार जावंक नासलेल्या चेडवांक एकसारके अधिकार दिवप असले सरकारान सुचयलेले बदल बरेच आसात. पूण 334C आनी 334D सारखे 2 नवे सुचयलेले बदल कम्युनिदादाच्या जाग्यांचे दोनीपण सांबाळप्यांक म्हारग पडूंक शकता. कित्याक एक वेवस्था केल्या ताचे प्रमाणे कम्युनिदादाची परवानगी घेनासतना जागो आपणावप अशी आसा.
खंयचे खंयचे बदल केल्यात ते पळयात आनी तांचे आड कशे विचार मांडूंक जातात ते पळयात. हे विशीं आख्खी भासाभास हेराल्ड टीव्ही आनी यूट्यूबाचेर पॉयंट काउंटर पॉयंट पळोवंक मेळटात. Some provisions of the proposed amendment to the Code of Comunidad by the government are good, such as giving equal rights to unmarried daughters. Two new provisions, 334C and 334D, could spell doom for the Comunidad land ownership. One provision involves taking over Comunidad land without consent of the Comunidades. There is the main quarrel, according to me, which we would have about this bill is it seeks to introduce two new provisions in the Code of Comunidades in the form of Article 334C and 334D of the Code of Comunidades. Now, Article 334C provides that the government, with the prior consent of a concerned Comunidad, may acquire land by way of a long lease for any government department, a statutory body, for example, a municipality, etc., for a public purpose. Now, so therefore, it looks innocuous, this provision, where, of course, one could say that why are you upset about it? The government has to take the consent of the Comunidad. But there also the issue remains about compensation. How are you going to determine the compensation payable to the Comunidades for this land that you're going to take on long lease? Because this provision does not introduce the Land Acquisition Act of 2013, the right to fair compensation and transparency in acquisition, where there's a laid down method for determining the compensation payable to the landowners whose lands are being acquired. Now, in the absence of there being any clear indication as to how the compensation is going to be determined, there could be some room for manipulation or arbitrariness. I mean, that's the apprehension of many of the members of the Comunidad, because they say that if the managing committee is not faithful to the Comunidad, or they don't adhere to the code, they could arrive at some kind of understanding with the government where they agree for a lesser rent. So, you know, one should have rules in place which state and provide how the compensation in this kind of cases this is 334C. is going to be determined. Yeah. Now, 334D is draconian in my opinion, because it says that the government can acquire without the consent of the Comunidad land up to 5,000 square meters. This is what is very important. For certain public projects. Yes. It does say that the compensation will be payable as per the Right to Fair Compensation and Rehabilitation Act. Fair enough, but then the Comunidad is a landowner. It's not a government body, it's not a government institution. So therefore, as a landowner, you have to have the consent of the landowner before you're going to acquire the land. Now, if you're going to resort to the process of land acquisition under the statute, that's the right to fair compensation, then you have to follow the entire statute right from the beginning, call for objections, etc. So this is one provision which, according to me, is draconian and needs to be discarded. Bureau Report for Herald TV. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबूक आनी ट्विटराचेर फॉलो करात. आदियोस.